आमची सगळी इंतेसांवां आनी मागणी देवा मुखार दवरुया आनी भावार्थान आनी कोतकोत्यान आमी स्वच्छ बलिदानांत आमी दर एकली वांटो घेवंक तयार जावया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी कश्टावतांव तेन्ना देव आमच्या सांगाताक आसा, देव आमच्या सांगाताक वाट चलता हें आमचो भावार्थ आमकां शिकयता. देखून आमच्या जिवितांत कश्ट आयल्यार, दूख आयल्यार, आमी प्रश्नाक सापडल्यार, आमच्या जिवितांत पिडा आयल्यार त्याच देवाचेर विश्वास करून आमी जिवया. आनी अदीक करून आमचो भावार्थ असल्या वेळार वाडोय म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी देवाची कृपा मागून घेवया. आनी जितले पावटी आमच्या कश्टांनी देवाचेर बाबार धरून जिवंक आमी चुकल्यांव ताची दूख धरून देवा लागीं बक्षणें मागून सगळीं बाराबोर म्हणुया. हांव पाची सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाब भयणीनो म्हजो गुन्हे हांवें विचारून सांगता. मनान चिंतून ताणें विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवळ अपराध. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणेच्या जिवितांत पावो. आमेन. सोमिया काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इच्छा संसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सर्वपदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करतां. आमी तुका दिनवासतां. तुज्या थोर वैभव पासत आमी तुका वाकांटांव. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा देवाची शेली, तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उज्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवीत, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगांत तूं तीर करताय तांच्या जिविताच्या सर्व घडणितांनी तूंच तांच्या बोऱ्याक वावुरताय. तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोमे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेरेमायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचो. जेरेमायासान म्हणलें, सगळ्याच वाटांनी आकांत
अशें म्हणून जायतीं जाणां म्हज्यो मोजकऱ्यो कोत्तात तें हांव आयकतां। ताका लावन दियात, ताका लावन दिवया। म्हजें इश्ट कशें चलतालें तेंच म्हजें पोटांत पडूंक रावूंक लागलें। कोडयेक तो फासान पडून फटवतलो, उपरांत आमी ताका चिकतले हांव आनी ताचो सूद घेतले हांव। पूण एका बलबोत विरा सारको सोरेसपोर म्हज्या सांगाता आसा। म्हज्या दुस्मानाचेर हांव सोयत वतलो आनी ते सोंपला पडटले। आपूण हारवले म्हूण ते लोचेन भरल्यात, केदी लॉज सदां तोखपाची विसरूं नजो तसली। पूण तूं दोलबाराच्या सोरेस्पोरा सोगल्यांक नितीन तपासून काडटाय। अंतस्कोरणाचो आनी काळजाचो तूं ताव घेताय, तर ताचो सूद तूं घेतलोय तें म्हाका पळोवं दी। कित्याक हांवें म्हजें जिवीत तुज्या हातान सोडलां। सोरेस्पोराक गायन करात, सोरेस्पोराची वकाणी करात, कित्याक ताणें नोचत्या मनशाच्या हातांतलो करिबाचो आत्मो वाटायलो। देवाचें उतोरें, देवाचे व्हड उपकार। साबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा। सोगलीं म्हणुया, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा। तुजेच खातीर हांव केबडां सोंसतां, तुज्याच पासत लॉस भोगता देवा। देखूनच जालां हांव म्हज्या बाबा भयणी मदें पोरको, म्हजे काश्या आवयच्या भुरग्यांक जालां परदेशी। तुज्या घराचो मान राखचे आशेन लासता म्हजें कालीज। तुका केंटा ताच्यो केडण्यो म्हजेर पडटात। साबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा। वेगीच म्हाका प्रस्न जा म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागता। सोरेस्पोरा, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा। तूं खोऱ्या उतराचो देखून पाव म्हाका। तूं सोरेस्पोर मोगाल आनी दोयाल कालचाचो, तर म्हाका जाप दी। म्हजेर घाल तुजी कोनवेल्याची नदर। साबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा। हें पळोवन कालते मनीस सोतोसतोले, देवाक सोदतल्याची काळजां आनंदान चियोतली। कित्याक सोरेस्पोर आयकता दुर्बोल्याची मागणी, सांकलेनी आसलोल्या आपल्या चाकरांक तो विसरना। सोर्ग आनी संवसार ताका वाकाणून, तसोच दोर्या आनी तातूंत फिरतात त्यो सोग रचना। सबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा। भाग्यवत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचो। बाबा भयणीनो, एका मनशा उद्देशी पातोक ह्या संवसारांत भितर सरले आनी पातका वरवीं मरण, आनी अशें मरण सगल्या मनशा कुलाक लागलें, कित्याक सगल्यांनीच पातोक केलें। देवान समोर दिवचे आदी जायतो काल पयलीं पातोक संवसारांत आसलें, समोर नासली म्हणटच समोर मोडपाचो कोणाचोच गुन्यांव नासलो। पूण समोर मोडपाचो गुन्यांव आदावा पोरी ताणें आसोनूय जावनूय तोरी आसतना आदाव तोय मोजेसा पोरयान मरण समेस्ताचेर राज चलयतालो। आदाव म्हणल्यार येवचो आसलो ताची पूर्व कुणा जावन आसलो, पूण ताच्या गुन्यांवान परस सांगूय नजो तितली व्हड देवाची काकलूत जाली। एका मनशाच्या गुन्यांवा इतली मनशांक मरण पावली जाल्यार ताचे गुण चड
खरें ते हैं। एका मनशा जेजू क्रिस्ता वरवी आयलोली देवाची कृपा फुक्याच्या सुबाम देणी कशी सांगोनूय नजो तितली मनशाक पावली। देवाचे उतोरये, देवाचे व्हड उपकार। उदगार सर्वेस्पराक जोय जोय। सोमी म्हणटा स्वताचो आत्मो म्हजे विशीं गवाय दितलो आनी तुमी म्हाका गवाय दितल्यात। सर्वेस्पराक जोय। सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं। तुमचे सवे आसूं। मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान महिमा तुका सोम्या। जेजून आपल्या शिसांक म्हणले मनशाक भियो नाकात, आतां दापलोलें आसा तितलें उक्तें जाले शिवाय रावचें ना, आनी आतां गुपीत आसा तितलें हेरांक कळीत जाल्या शिवाय उरचें ना। हांव तुमकां काळोखांत सांगतां तें तुमी दिसा उजवाडाक सांगात, आनी कानान फुतफुतलोलें तुमी आयकलां तें पाटसार तावन उरगट करात। कुडीचो जीव काडटात तांकां भियो नाकात, कित्याक तांच्यान अदम्याचो जीव काडूंक जायना, पूण अदम्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक एमकोणांत नास करूंक तांक आसा, ताका अदीक भियेयात। पयशांक दोन शेरखां विकतात न्हय, तरी पूण तांतलें एकूय तुमच्या बापाक कळनासतना भूंय पडना। तितलेंच न्हय, तुमचे तोकलेचे केंस सगळे मेजलोले आसात, म्हणटूच तुमी भियो नाकात। शेरक्यांच्या भिऱ्यां परस तुमी अदीक वर्ती। देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशा उचेर पोरगोटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उचेर हांवूय पोरगोट्टलो। पूण मनशा उचेर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उचेर हांवूय नाकारतलो। जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता। मोगाळ बाबा भयणीनो, आमच्या कश्टा वेळार देव आमकां दोरेकल्याक सांगात दिता। अदीक करून आमी कश्टावतात तेन्ना देव आमच्या सांगाताक वाट चलता। आमी पिडेंत आसात तेन्ना देव आमकां ती पिडा सोसूंक बळ आनी आदार दिता। आमी प्रश्नाक सापडटात तेन्ना देवाचेर बाबार धरून जियेल्यार देव आमचे प्रश्न सुटावे कोत्ता। आमी आडकोळीक सापडटांव तेन्ना अदीक करून देवाचेर बाबार्त आमी तीर कोत्तांव तेन्ना देव आमकां सगळ्या आडकोळींतली मेकळी करता। आमच्या जिवितांत दूख येता तेन्ना आमी बाबार्थान देवा मुखार येवन हें दूख देवाक सांगतांव तेन्ना देव आमचें दूख ल्हवू करता। देखून आमच्या जिवितांत कश्टाचें केदें व्हडलें वचें आसल्यार पासून देवाक तांक आसा आमकां ह्या कश्टांतली मेकळी करूंक, आमकां ह्या कश्टांतली निवारूंक। देखून आयच्या वाचपाचेर आमी नदर मारतांव तेन्ना असलेंच कितें आमकां पळोवंक मेळटा। पयल्या वाचपांत जेरेमियास प्रवाद्याची आमकां खबर मेळटा। जेरेमियास प्रवादी देवाचें उतर पोरगोट्टाना ताच्या जिवितांत जायते कश्ट जायतें दूख ताका भोगचें पडटा। देखून आयचें वाचप आमकां सांगता, जेरेमियास प्रवादी म्हणटा म्हाका जिवेशी मारूंक ते तयार जाल्यात, म्हाका नाटक करूंक ते तयार जाल्यात। देखून जेरेमियास प्रवादी असल्या वेळार देवाचेर पातयेता। आपूण जरी तर देवाचें उतर पोरगोट्टा जाल्यार
देव आपल्याक एकसुरो सांगचो ना हे तो तीरपणान भावार्थान सोद मानता आनी देखून तो म्हणटा देव म्हज्या सांगाताक आसा आनी म्हाका कसलीच भिरांत ना. हे वाचपांत आमकां फुडें मेळटा जेरेमायास प्रवादी म्हणटा म्हजें जिवीत हांवें तुज्या हातांत सोडलां. देखून जेरेमायास प्रवादी देवाचें उतर परगोडटना कश्टवता तेन्ना आपलें जिवीत देवाच्या हातांत सोडटा आनी देव ताका सोडचो ना हें ताका बरें खबर आसा. देखून आमच्या जिवितांत जेन्ना त्रास पिडा भितर सोदता तेन्ना कश्ट येतात तेन्ना आमी दूख अणभवतात तेन्ना आमचें जिवीत आमी देवाच्या हातांत सोडुया आनी देव आमकां समाधान शांती पेकोवणी आनी धादोसपण फावो करतलो. असल्याच भावार्थान आमी दरेकली जिवंक खरस कित्याक ह्या संवसारांत जियेतना आमी जाणा कश्ट दूख पिडा हें सगळें आमच्या जिवीताचो एक भाग. पूण आमचे कश्ट आमचें दूख आमची पिडा आमकां देवाशी हाडिना जाल्यार आमचो भावार्थ निर्फोळ. देखून असल्या वेळार आमी भावार्थान देवाशी येया. दुसऱ्या वाचपांत भाग्योन पावलो आमकां उगडास करून दिता एका मनशा वरवीं म्हणगे आदामा वरवीं संवसारांत पातक आनी मरण भितर सरलें जाल्यार जेजू वरवीं पातकाचें भोगसणें जेजू वरवीं सोडवण आनी नवें जिवीत आमकां मेळटा. शिव वर्तमानांत जेजू म्हणटा तुज्या जिवितांत तूं कश्टवता तेन्ना तुज्या जिवितांत केदें व्हडलें तुफान उप्रासता तेन्ना भियेनाका कित्याक हांव तुमच्या सांगाताक आसा. कित्याक संवसारांतले सगळे वस्तू मदें तूं म्हाका मोलाचो. देखून देवाक आमी मनशां जी ताची आपणायलेली भुरगीं तांचो देव सगळ्यांचो मोग करता कित्याक देवाक आमी दरेकली मोलाचीं. देखून आमच्या जिवितांत पिडा वायट कश्ट दूख आडकोळी प्रश्न भितर सरतात तेन्ना त्याच देवाचेर भावार्थ धरून आमी जिवया आनी देव आमकां सांगचो ना ह्याच भावार्थान जियेतना आमचें सगळें जिवीत आमी देवाच्या हातांत सोडुया. आमचें कितें देवाक जाय तें आमच्या जिवितांत जावंक त्याच देवाची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमकां दर एकल्याक मागून घेवया. आमच्या भावार्थाची स्वतः आमी उच्चारुया. सरकार आनी प्रथमेशा रचणारा आनी जे सुरिसा ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पोयत आत्म्या वरवीं गोडसा मावलो आंकवाय मळे थंय जल्मलो पोस जाता काल ताणें कोस सोसले ताका कुसा जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्या मोरे देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन सालो स्वर्गांत चडलो सोर पदवेदार देवा बाबाचे उजव्याक बसला मेल्यांची मनसुबे करूंक येतलो सत मानता पोयत आत्म्या कातोलीक पोयत सभे भक्तांचे एकदार पाकांचे भोगसणे कुडीचे जेवणपण सासण्याचे जिवीत आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार घालुया. जेसूक परगोडटना ताचे खातीर कश्ट दुमालो सोसूंक पडटा तेन्ना आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेसूक गोवाय दिवन आपले पोरजेक नमुणे जावन तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी पोरजेच्या काळजांनी भिरांत निर्माण करचे बदलेक लाडमिकायेन पोरजेची सेवा करून देवा मुखार आनी पोरशे मुखार महान जावन तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. कोरोना व्हायरस हे पिडे वेळार भियेनासतना एकामेकाक सांगात आनी बुजवण दिवन हे पिडेचेर आमी जोत व्हरून आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. मनशांक भियेनासतना
आमची उलोवप, आमची चिंतप, आमची वागणूक जेसू भाशेन जावन जेसूचो नीज पाटलावदार म्हूण दाखोवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूळत कर. मोगाळा बापा, तुजे मुखार आमी घातल्यात ती मागणी तुयेन आयकून घे. आनी अदीक करून आमच्या जिवितांत आमी कश्टवतांव तेन्ना, आमी पिडेक सापडटांव तेन्ना, आमी आडकोळीक वायटाक सापडटांव तेन्ना, आमच्या जिवितांत दूख येता तेन्ना तुजेरूच पातयेन जिवंक आमकां शिकय आनी तुजी कृपा आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानतात असलें सांव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवांक सोरेसपर मानून घेवंक. सर्वेस्वरा प्रसन्न जावन आमचो वाखाणण्याचो यत्न मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानतात असली जावं आमच्या काळजाची भक्ती. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वरा थंय उबारतां. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्वकाळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या पासकांच्या गुठां वरवीं अजापाचें अजाप ताणें केलें. पातकांतलीं आनी मरणांतलीं आमकां सोडून हो वर्थो मान आमकां सोडून दिलो. विचून काडलोली कुळी, यादनिकी राजकूळ, पवित्र राष्ट्र आनी तुजी काशा पोरसा आमी जावंक पावल्यांव. सोर्वताय आतां आमी तुजी कर्तृत्वां परगट करतांव. कित्याक काळोखांतलीं भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडाक तुवें आमकां आपयल्यात. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतांव. पवित्र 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 दोलबाराचो सोरेस्पर तूं, सोर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवांत. उंच सोयगी तुका सोय सोय, सोरेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंच सोयगी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परेन जेवण जातच ताणें काल्च घेतली, तुका नव्यान दिनभासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्च, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रोगत, पातकाचें वोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें मारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कुरात. भावार्थाचो गुट परगोठूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिवीताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्च तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनभासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्वरा आख्खे प्रिथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या घुंवळी बापाक आनी सगल्या यादनिकी वर्गां बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारे देवाची माई सांगाती, भाग्यन चुजे तिचो पोती, भाग्यन दोर दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बाराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाताक, त्या जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. सगळे आमी बाराबर जेजून शिकयल्ले प्रार्थना म्हणूया. तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राय आमकां येवं, तुजी खुशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो राय जाय आमकां न्ही, आनी आमी आमचे चुकलेल्या भोगशी जावं तशी आमची पात्रां भोगस, आनी आमकां ताणें पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर्व वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरगुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमश्या नोतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सर्व पातकांतली सुतय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ते सोगली आम्ही सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुतरान म्हाका भलायकी मेळटली आज करीत भाशेन हांव म्हज्या दोर एका भावा भयणे पासत मागता मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवंक तांकां सोयेक मेळो ना तरी आसतना आमी दोर एकली भावार्थान सत मानता तूं आमचे मदें चियेता तूं आमच्या कुटुंबांत चियेता तूं आमच्या कुटुंबाची राखण करता आमकां दोर एकल्याक तुजे भावार धरून जिवंक शिकय आनी तुजेरूच विस्वास धरून आमी आमचे कुटुंब मोगाचे आनी एकवटाचे करूंक आमकां कृपा आनी तुजो आशिर्वाद फावो कर प्रार्थुया दयाळ बापा तुज्या पुताच्या उमळीक कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय परतून परतून ह्या जेवणांत भक्तीन वांटो घेवन सासणाचें सुख आमकां खात्रेन मेळोशें कर हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्वर तुमचे सोमे आसूं तुमचे सोमे आसूं आनी सर्पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो आमचे दर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार